थंय हवेली नागपंचमी आनी हॉर्सी सांगू दीपनगर सगळे रस्ते जातले. आणि कॉस्ट कितलो म्हणो सर? 3 कोटी 3.5 कोटी सवाय 3 कोटी 25 लाख त्याचं एस्टिमेट जाल्लो आसा. तेच्या अंडर आनी सामूक कन्स्ट्रक्शन हेका पडलेलो आसा आनी तें काम तो बरें करतलो अशें ताणें सांगलें म्हाका बरें करता फास्ट करता. जे पावसा पयलीं सगळे तुमचे रस्ते सगळे रस्ते जातले चकाचक सकाळ सवय नाले चालू आसा. वॉटर रिसोर्स पळय आसा डिपार्टमेंट ते करतले आनी पयलीं वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांगा येवन पळोवन गेला नागजारी आनी म्हाका सांग तो बेगिना बेगीन करतलो. सो हवेली तो नालो आसा पळय तो कचऱ्यान फुल्ल भरलेलो आसा. पळोवन गेलो. हय हय सो पावसा पयलीं जातलें. हय हय सो प्री मनसून वर्क सगळें जातलें. हॉटमिक्स हांगा गंगानगर तुम्ही पळयलां आसतलें जे दीपनगर फूल एरिया ऑफ द हायवे आनी गंगानगर नागा मस्जिद आनी हवेली हे जे काम आज हॉटमिक्सचें काम हांगा सुरू केलां. ऑनरेबल मिनिस्टर फॉरेस्टर वी.एस. नायक सर हांगा सगळे कॉन्ट्रॅक्टर सुमू कन्स्ट्रक्शनाचो आसा मिस्टर पारकर आनी सगळे कॉन्ट्रॅक्टर हांगाचे लोक हे जे आतां काम तुम्ही पळयलां फोंड्या भितर सगळे कडेन आतां हॉटमिक्सिंग सुरू आसा. मॅक्झिमम हॉटमिक्सिंग जालें हो एक लास्ट फेज आशिल्लो तोय आतां आज सुरू जाता. त्या नंतर मागीर आनी थोडे उरला ते एक्सपिरियन्स सँक्शन आमकां येतले. JC नगर एक उरला थंय एक जातलो. सो जेणे करून म्हाका दिसता आज ऑनरेबल मिनिस्टरान सगळे कडेन हॉटमिक्स हे रोड आतां पावसा पयलीं जाले वेल इन एडवान्स आनी म्हाका दिसता आज पयलीं सिवरेज कनेक्शन आशिल्लें LT लायन आशिल्लें ST लायन आशिल्लें म्हणून म्हाका हांगा ह्या एरिया डिले जालो. ते ST लायन आशिल्लें आनी LT लायनी हांगा घातले. सो हांगा मातसो लेट हॉटमिक्स करपाक पावले आमी. पूण म्हाका दिसता हे सगळे आतां आमचे सिवरेज कनेक्शनां सगळीं जालीं कनेक्शनाय दिलीं पण म्हणजे दिवपाक चालू आसा. सो म्हाका दिसता तेजे म्हणून हांगा आतां हॉटमिक्स डिले जालो. पण आतां हे सगळे फोंड्या भितर हॉटमिक्स जाले. आतां खांडेपारी आतां सुरू जातले. सो म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर जे ऑफिस आनी ऑनरेबल मिनिस्टर जितले फॉलोअप करता की फायली खूब पुटअप जेन्ना सगळ्यांचे वयर वता जे आयलँड ना ओके ते पर्यंत जातले. ते आमची बॉडी ते पर्यंत सगळे जातले. ते सगळे आतां जातले सोंपले पावसा